ओके. हांव एलिसन कुरतोरी फाटी एक इशू जालो एक कांतरा लागून आनी म्हणजे एक फाल्स एलिगेशन घायलें धर्माचें हितून. हांव एक देव बिरांचे भुरगो, हांव सगळ्या धर्माक मान दिता आनी तेणें म्हणजे फाल्स एलिगेशन घायलें की ते फालतूर कितें केस घायली आनी आमची फ्रिडम ऑफ स्पीच आतां तें कित्या लागून केलें तेका नाका आहलोलें आमगेलें कितें एक्सपोज केलोलें हें कांतरा कांय रॉंग ना. हांवें दोंगी एम.एल.ए. म्हणून एक कांतार म्हणलें आनी त्या कांतार हांवें दोंगी एम.एल.ए. म्हणलें कुंकळ्ळेचो दोंगी एम.एल.ए. हांवें कोणाचें नांव घेवं ना आनी कोणा पर्सनल कांय ना. समज हे मनशाक कोण म्हणजे केस घायले ताका समज ते प्रूफ जाय ताणें कोर्टा वचपाचें आनी हांव रेडी आहा ते फेस करपाक. सो हे सो फाल्स एलिगेशन घालन आमगे स्पीच फ्रिडम ऑफ स्पीच बंद करपा न्हू. सो तेणें कितें केलें एक फाल्स एलिगेशन घायलें आनी घराको गेलें म्हाका कांय खबर ना. पुलीस धाडले, 2 जीप धाडल्यो, मागीर घर चॅक केलें. पॅन्डेमीक चलता आनी अशें करून पुलिसान धाडून घर चॅक करप म्हळ्यार सारकें न्हू. सो मागीर आतां तेणें एलिगेशन घालता आसतना म्हणजे रॉंग हें घायलें आनी तो म्हणटालो आपूण एक तरी आपणागे तर तें सारकें आहा जाल्यार म्हजें पांय पडटलो. आतां त्या मनशा हांवें हाडलो आहा तें तुमकां सांगतलें कितें सारकें आनी कितें रॉंग तें. आनी हांव रेडी आहा. तेणें तर मुखार वचून केस घायली, हांव मुखार वचून पासून रेडी आहा. अशें तें मनीस तुमकां सांगतलें. जेन्ना क्लाफासांनी क्लाफास डायस कुंकळ्ळे आमदार जेन्ना बाब एलिसनान जें सॉंग म्हळ्ळें तितून सगलें आमकां दिसत ते भाशेन एज अ पाड्डेचो सिटीजन आमकां दिसत ते भाशेन तें सगलें सारकें आहा तितून तेणें म्हणलें तितलेंच जितलें मुळांत तें सारकें आहा. कित्याक इल्लिगल हेल कटींग जे 2 दीस पयलीं तेणें सॉंग काडचे न्हू पयलीं आमी लायव्ह केल्लें आनी सगळे लोकांक दाखयल्लें आख्खे गोंयभर लोकांक दाखयल्लें की कशें हेल कटींग चलत तें. आनी तें हिल कटींग चलत तें इतली लायव्ह दाखयलो आसतना आमदारान वचोन दुसरे दिसा थिंग एक व्हिडिओ काडलो आनी आपूण रोड कोत म्हणपा लागलो. ते हिल कटींग लोकांनी सगळे चोयलो आहा आनीक इतलो 200 मिटर रुंद रस्तो ते दोंगरार खंय व्हरपा सोदितो आमकां आमेल्यो खबर ना. जो इतलो फोटींग एसो फोटी माता सारक्यो ताजेल्यो फोटी उलयता. आनीक केपें पुलिसांनी जे प्रेशराचेर एलिसनाचेर ज्यो फॉल्स केसीस घातले त्यो म्हाका दिसता त्यो पुलिसांनी घालपा नाका आसल्यो. हें सारकें रॉंग जावन आसा. कित्याक पुलिसांच्या पॉलिटिशनाच्या प्रेशराचेर असल्यो फॉल्स केस घालून नाका आसलोलें करप म्हणल्यार हें सारकें न्हू. हेज्या पयलीं 2 दीस पयलीं अशेंच आमकां केपें पुलिसांनी कोणालें कंप्लेन नासतना आमकां फोन करून अकस्मात पुलीस स्टेशनार आपयले आनी आमचेर कसलें कंप्लेन नासतना आमकां थिंग पुलीस स्टेशनार व्हरोन आमकां जायते तेणें हॅरेसमेंट केलो आनी नाका आसलें कितें कितें विचारपाक लागले. सो अशें हे पॉलिटिशियन अशें पार्टी अशें जाल्ली आसा. हो क्लाफास म्हणटा तो बेश्टोच कितें कितें करून नाका आशिल्लें आम कितें बरें करपाक गेलें गांवांत कितें वायट जाता तें तरी दोळे मुखार हाडलें जाल्यार हो आमदार आसा तो सामको इतलो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. पुलिसांक आपले पॉलिटिकल पावर यूज करता आनी पुलिसांक धाडून आमकां हॅरेसमेंट करता. सो हांव मागतां हे केपें पुलिसांनी आमकां असो ह्या पॉलिटिशियनांक आयकोन बेश्टी फॉल्स केसीस घालून असो हॅरेसमेंट करचो न्हू म्हूण. जो तो कितें म्हणटा एलिसनान पयशे घेवन कांतार म्हणलें. जरी तो एलिसनान तर पयशे घेवन कांतार म्हणला म्हाका ताणें प्रूफ करपाक जाय कॉन्ट्रॅक्ट फायनान्स केला जावं ताणें हुंयसान पयशे हाडले म्हाका तेजें एक प्रूफ करपाक जाय. सेकेंड मागीर म्हणटा आपूण पयलीं म्हणटा एलिसनान एकूच तर प्रूफ करून दाखयलो नाक न्ही तोंड पासून जरयता म्हणटा रेडी आहा तेका प्रूफ तेका सगळो दाखयलो हांवें. हांव म्हणटा हे प्रूफ तो दाखयना तें म्हाकाय कळपाक जाय. हे प्रूफ तुका दाखयलो उपरांत तूं आतां कितें करपाक सोदता म्हाका कळपाक जाय. हे फाल्स केस घायनाका भुरग्यांचेर आनी तेणें कोणा कडेन पयशे घेतले ना. हांवें म्हाका कापास्ता दिया इतली नॉर्थ आनी सावथ म्युजिकल शो फ्री लोकांक दाखोवपाक म्हाका कापास्ता दिया. डोनेशन घेवपाक गरज ना. तेगे बापायचे अजून पासून 2 गोटे हें तेका मुगेलें सांगपाक उतर अजून पासून तें कोणा ब्रायन घेल म्हळ्यार पयशांचो न्ही हांव त्या खाल्या घरांत भायर घालता. आख्ख्या नॉर्थ आनी सावथ ते गेल्ले पयतींगसाचे हांव फ्री लोकांक दाखोवपाक रेडी. सो आतां तुमी आयकलें हांगा की जशें आमचो जो फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा तेजें कशें सप्रेशन चल्लां हें तुमी आयकलें. 2 दीस पयलीं आमी व्हिडिओचेरय सांगलें हांवें एक लास्ट वीक सांगलें की कसो आमचो फ्रिडम ऑफ स्पीच जो आसा तो हो सरकार आमचो दाबपाचो प्रयत्न करता. आतां एक स्ट्रेट फॉर्ड सांगपाक सोदता. आतां जो क्लाफासाचो मॅटर आसा आय थिंक क्लाफासान तकली
तुका तकली आसा जाल्यार तकली घालून पळयता तूं भितर कळ्ळें. फर्स्ट ऑफ ऑल तुवें जे सर्वे नंबर्स थंय आसात त्या सर्वे नंबराचेर ऑर्डर्स आसात हें खबर आसा तुमकां. आणि फक्त क्लाफास एकलोच रिस्पॉन्सिबल ना, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा. एनवायरमेंट मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुअली काबरालाली तितून भितर वचून पळोवपाचें कळ्ळें. आणि फक्त हे सर्वे नंबर्स ना, फक्त पारोडा जे सर्वे नंबर्स आसात न्ही फक्त तेच सर्वे नंबर ना, बाकीचे सर्वे नंबर आसा. ऑसोल्डा विलेजीन तुमी तेच केलें, शेळडे तेच केलें, शिरवई तेच केलें, सगळे कडेन तेच चल्लां कळ्ळें. आणि पयलीं तो आसलो कलेक्टर आसलो एकलो, आय थिंक रे काय कोण तरी, विच वॉज इन साऊथ. आतां तो नॉर्थाक गेला. आमी इतली कंप्लेन्स घातल्या हें घातल्या, एटलीस्ट एक्शन घ्या तेजेर. आनी तो रे म्हण आसा न्ही ताका स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता यू शूड बी सॅक्ड एक्चुअली फॉर दिस रिजन वॉट ही हॅज डन. ओके, तुमी ऑसाडे येवन पळयात आनी कसली भानगडी केल्या त्यो परमिशन्स दिवन हें करून जे केलां न्ही तेणे सगळें. म्हणल्यार जेजेर ऑर्डर आसा, प्रायव्हेट फॉरेस्टाची ऑर्डर आसा, थंय तुमी लायटी खांबे घालता, थंय तुमी इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचे कंप्लेन आयल्या कांय एक्शन घेना. थंयचे चल्ले कडेन आसा हें कितें म्हणल्यार आसा थंय जी जमनी प्रोटेक्टेड आसा थंय झोपडपट्टी बांदपाच्यो, थंय बुलडोजर घालपाचे असली करता. एनवायरमेंट मिनिस्टर तर न्हीद काडटाच, ताका आमी कितली फावटी सांगलें एनवायरमेंट मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी पळय म्हणून, तें तर पळयत ना तो. आणि नेक्स्ट आसा आमचो टीसीपी मिनिस्टर बाबू, त्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आमी सध्या उबे हांगा कळ्ळें. टीसीपी मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबिलिटी ही सगळी हें डिमॉलिशन करपाचें जे इलिगॅलिटी चल्ल्या त्यो. सो तें कांय करना. आणि तेंचे बरोबर हे आतां 1-2 ऑफिसर्स मेळ्ळे आमकां कळ्ळें की तेय एक्शन घेना. म्हणटकीर ओवरऑल जें हें आसा न्ही कंप्लीट गोंयकारां धापपाचो प्रयत्न चल्ला हांगा फूल. आणि जे इलिगॅलिटीज आसा न्ही ताका चडांत चड हे मुखार धुकळटा सारकें. म्हणल्यार तुमी कोणाचेच आयकना, तुमी गोंयकार कंप्लेन करता तेजे आयकना. जे कोर्टान ऑर्डर दिला सध्या हेजेर खुबशे हेंचेर तेंचे आयकना. आजच आयची केस सांगता तुमकां हांव, आज नोटिसीस पावल्या कळ्ळें खुबशा गव्हर्मेंट ऑफिसरांक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्टाची. आसा जाल्यार कॉपी आसा म्हाजे कडेन, जाल्यार दाखयता. म्हणल्यार असले सगळे कारभार चल्ला गोंयांत. म्हाका जाल्यार दिसता हो गव्हर्मेंट जो आसा न्ही तो कांयच लायकीचो ना आनी हेका उडोवपा जाय कळ्ळें. थँक्यू तुमकां म्हणटा हांव आयली म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणाक सांगपाक कितें ना आनी तो आनी ते मुट न्हू फायनान्स गेल म्हणून तो फायनान्स गेल म्हूण न्हू तो फायनान्स तर तेणें प्रूफ करून दाखयलें न्हू. हांव तियात सोडपा रेडी आहा. हांवें कोणाको फायनान्स गेला कितें गेला तेणें ते प्रूफ करून दाखयलो ना, हांव तियात फील्ड सोडपा रेडी आहा. जालें.